आमी आज हो बुके दिवपा कारण इंजिनियर तो क्रिएटीव कॉन्ट्रॅक्टर, क्रिएटीव म्हणटा. आमी बुके प्रेजेंट केला आनी बुके प्रेजेंट करपा कारण म्हणल्यार कितें, एक रिकॉर्ड सामको कायम केल्लो आहा तेणी. हॉटमिक्स घालता तें आसा, 8 दीस सुद्दां जावना आनी विथीन 8 डेज आतां ते डिगींग करपाक लागले. आनीक आमी जेन्ना ताका विचारलें की तुमकां परमिशन आहा काय म्हणून, तांकां परमिशनूय दिल्लें आसा. कलेक्टरांतल्यान आमी दाखयलें तेणी परमिशन 28 फेब्रुवारी दिल्लें आहा आनी 22 फेब्रुवारी तांणी एप्लिकेशन घायिल्लें फॉर परमिशन आनी तांकां परमिशन दिल्लें आहा. आतां हो कॉर्डिनेशन कितें चलता तो तुमकां दिसून येता. सांगपा म्हळ्यार 8 दीस जावना हें हॉटमिक्स घातलां आनी this is around 1.8 किलोमिटरार तांकां हें पायपलायन घालपाक म्हणटा तें प्रेशराचें. सो हेजें हें डिगींग चालू केल्लें ऑक्टोबर म्हयन्यात. ऑक्टोबर म्हयन्यांत ह्याच रोडाचेर रामलर घातिल्ले आमच्या आमदारान आनी नाल नाल फोडिल्लो रामलर घालपाक. आमी केन्ना खंयचो आमदाराक रामलर घालता आसतना नाल फोडपा फोडटा पळोवना, पूण मडगांव नाल फोडपाचें हें कायमच आसा. आनी ऑक्टोबराक घायल्या उपरांत रोखडेच ताजे वयल्यान हॉटमिक्स येयलें. सो कशे भाशेन पब्लीक फंड्स हे हे भाशेन वेस्ट करता तें मडगांव दिश्टी येता, दिश्टी पडटा. आनी मागीर वर्सां वर्स आमचो आमदार बसून प्रेस कॉन्फरन्स घेता रिपोर्ट कार्ड म्हणून आनी इतली कोटी हॉटमिक्सा म्हणलें, इतली कोटी ड्रेनेजा म्हणलें, इतली कोटी आनी कित्याक म्हणलें, हें सगळें लिस्ट दिता. पूण हे पयशे हाजो खरो उपयोग जाता काय वेस्ट जाता, हें हे भाशेन हे असले कारस्थानां दिसून येता. ह्या रोडाचें ब्युटिफिकेशनूय बी टेंडर जाल्लो मे म्हयन्याक. 8 मेयाक चीफ मिनिस्टर येवन नाल हें फावंडेशन स्टोन घातिल्लो मे गेल्ल्या वर्साक. आज पासून ते ब्युटिफिकेशन असलें कांयच सुरवात जालें ना आनी कसलें ब्युटिफिकेशन जावपा आसा तेंवूय आमी रावल्या पळोवपाक. पूण हे भाशेन पब्लीक फंड हे वेस्ट करतात हें सारकें न्ही, कित्याक finally it is public tax payers money. लोक कश्ट काडून टॅक्स फारीक करता गव्हर्मेंटाक, हे भाशेन लुटपा न्ही. आनीक हॉटमिक्स घालतात म्हणटा ते for Prime Minister visit. Prime Minister गेले उपरांत हॉटमिक्स पडला, तुमकां सगळें खबर आहा. पूण हे भाशेन हें सगळें कारस्थान चल्लां, सगळें टोटल स्कॅम्स. सांगपा म्हळ्यार आमी कितलेशे इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आहा अंडर आरटीआय हें सगळें प्रायम मिनिस्टर विजिटाचें, पूण अजून आमकां इन्फॉर्मेशन दिना सारकें. एपील घालपा पडटा आमकां पणजे. पूण हे सगळें असले करप्शन एक्टिविटीज, करप्ट एक्टिविटीज आहा, त्यो मातशें बंद जावचें मडगांव. आनी लोकांकूय, मडगांवकारांकूय आमी मागतात, मातशें इल्लें जागृत रावा, जागृत जायात. फक्त तुमकां आपयता आनी नाल फोडपा टायमार ताळयो वाजोवपा लायता, हें इतल्याचेर सोंपना. तुमकां कळपा जाय की खरें तुमच्या शारांत डेवलपमेंट जाय ते भाशेन जाता काय असलेच अंदाधुंदी काम चलता, हें तुमी मातशें इल्लें लक्षांत दवरात म्हूण आमी मागता तुमकां. उदका पायपलायन. हय, आतां ह्या हें डिगींग करता आसतना आतां पळय उदका पायपलायन फुटला. आतां 2 दीस वा एक दीस पूण लायन बंद करपा पडटली. हें सारकें करपाक हें फायनली कोणाक त्रास? लोकांकूच त्रास. हो हे आमदाराक पळयना. आतां हॉटमिक्स घालतना तेन्ना सामकें हिंगा येता ते पळोवपाक, हें आपूण काम करता अशें म्हण दाखोवपाक. पूण असलें डिस्ट्रक्शन चलता तेन्ना कोण येना, तेन्ना आमी येवपा पडटा.